माझे नाव अविनाश केडेकर। आज आमच्या मांद्रे गावात एक मोठो अखंड भजनी सप्ताह आज सुरू जाल्लो आसा। ह्या भजनी सप्तकाक वेगवेगळ्या गोवा, महाराष्ट्र, पुणे, मुंबई अशा भायल्यान आमी सर बैठकी बसयचे वयतात। हे आमचे सप्तक आसा तो 7 आमचे पार जे आसात ते चलतात आणि हजारांनी भाविक हांगासर आमच्या सप्तकाक हजेरी लायतात। मोठो एक असो मांद्रे गांवांत आमच्या अखंड असो मोठो भजन सप्ताह ह्यो जाता। वार्षिक पद्धतीन सुरू जाता।